ಆ ವಿಲಿಯಂ ಡಯಸ್ ಮಠದಕೇರಿ ಸೇಂಟ್ ಸೆಬೆಸ್ಟಿಯನ್ ಪಿರ್ಗಜೇತಾವ್ ಧರ್ಮದೂತಾಂಚಿ ಕೃತ್ಯ ಪುಸ್ತಕಾಂತಲೆ ವಾಚಪ್ ಪೆಂತೆಕೊಸ್ತಾಚೆ ಪರಬೇಚೋ ದೀಸ್ ಆಯಿಲ್ಲೋ ಆಸ್ತಾ ते समस्त एक्याच सुवातेर सांगाता मेळून आसले ते द्वा एकच चणे कठीण जड वारे आयलेले बरी मळबार तावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेल्या त्या घरांत भरलो तो व्हडलो उंच्या सरको जिबो तांणी देखल्यो त्यो विंगड विंगड जावन तांच्या मदल्या हर एकल्याचेर वचून रावल्यो ते समस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाच्या सत्य प्रकार परकी भासांनी ते उलोवंक लागले संवसारांतल्या अनेक आदवचे भक्तिवंत जुदेवू त्या वेळार जेरुजलेमांत आयलेले थंय आसले वो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयलेले हर एकल्यांक आपआपले भाशेन आयकतले देखून लोक सकड तटक्क जालो लोक सरमेलो आनी विस्मीत जावन म्हणालो पळया हे समेस्त आतां उलयतात ते गालिलेया गार न्हयवे तर ते उलयतात ते आमच्या मदल्या हरयेतल्याक आपआपले माय भाशेन आयकता ते कशें आमी हांगा आसांव पार्थियांतले मेदियांतले एलामांतले मेसोपोटेमियांतले जुदेयांतले आनी कापादोशियांतले पोंतुसांतले आनी आशियांतले फ्रिजियांतले आनी पांपिलियांतले इजिप्तांतले आनी सिरेन भोंवतीच्या लिबियांतले आनी थोडे रोमातावन सयत आयलेले जुदेव आनी जुदेव धर्मांत आयले वारस मतांतर जाल्ले क्रेतांतले आनी अरबिस्तानांतले सयत तरी देवाच्या विचित्र कृत्या विशांत ते आमचे आमचे माय भाशेन सांगतात ते आमी आयकतात देवाचे उतर